कोंकणी उलोय लंडन फुलोय. बाबा आर.जे. रॉक आनी बाय BIHULA वाज हाका हांव देव बरें करूं म्हणटा. आनी एक पावटी म्हाका सयेक दिलें देखून ही म्हजी कविता ओरे सांजाव ताच्या चॅनलार सादर करपाक. तर आयकुया आतां म्हजी ही कविता ओरे सांजाव. 24 तारीख जुनाची वाडदीस सांज जावन बाप्तिस्ताचो. तो दीस म्हज्या जिवितान व्हड खुशालकायेचो, कित्याक तो दीस म्हज्या जल्माचो. भुरगेपणार खुशालकायेन भोगताली एक गांवच्या बांयत उडकी मारपाचो. त्या दिसाक जावंय खुशाल, मावडें ताका येवकार आसतालो मानाचो. तरेकवार फुलां आनी फळां तेज परी आवाज त्या फोगोट्याचो. जाणटे तशे नेणटे उमेदीर आसताले इल्लोसो गोंड मारूंक कोपाचो. वर्साक एकूच पावटी येता हो दीस देखून तो मौजेन सारपाचो. परंपरा जिवी दवरपाक जाय होच आवंडो एक गोंयकाराचो. कितलींशीं वर्सां हांवें सारलीं हे गाल्फांत उगडास येता भुरगेपणाचो. केन्ना तरी गोंयां परतून पावतलो तेन्ना एकवट जातलो आदल्या इश्टांचो. तूं इल्लो घे रे हांव इल्लो घेतां हे कांतराचो उगडास मात सासण्याक उरतलो. आयज देखून म्हाका इतलीं वर्सां दिल्यान देखून उपकार आडटा दोनया देवाचो. परतून आनी एक पावटी मोठ्यान म्हणटा ओरे सांजाव ओरे सांजाव.